आयज आमी करतात बटाट फ्राय. एक बटाट घेवपाचो, बरो तासून काडपाचो सारको आनी तेची कापां करपाची. सगळ्यांक आडवी कापां आवडटा, म्हाका अशी उबी आवडटा. सो ही आतां कापां केल्ली आसा. रवो घेवपाचो, मीठ, हळदी पिठो आनी मिरची पिठो हे सगळें मिक्स करपाचें. आतां आमी एक काम करया, तवो गॅसार दवरया, तातूंत तेल घालपाचें, मातशें चड घालचें पडटलें. तेल मातशें गरम जावपा जाय. सायडीन जे ते मिक्स केल्लो रवो आसा पळय तातूंत एक एक आतां बटाट सारको लावन घेवया तेका रवो. सगळे बटाट आसा ते त्या रव्यान घालपाचे, तांकां सारके तो रवो लावन घेवपाचो. हांवें आतां आडवे केला, तुमकां जाय जाल्यार तुमी तेका रावंड सुद्दां कट करूं शकता. तेल गरम जाल्लें आहा. एक एक आतां ते आतां सोडोवया तातूंत तव्यार. पळय शकता तुमी ते कशें आतां चाळचूळ जावपा लागला. सगळे वेवस्थीत मांडून घेवपाचे तातूंत. हाय, गरम गरम तेल लागलें बोटाक. पळय, ही जी आयज रेसिपी आहा पळय ही एकदम इजी आहा सामकीत. अशे तरेन हे आमचे बटाट फ्राय जाल्ले आहा. हय, हे पळोवंक शकता तुमी बरे भशेन फ्राय जाल्ले आसा. देव बरें करूं.